बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. जेजू सांगाता वेळ सारूंक आनी ताचें उतर आमच्या जिवितान आपणावंक तुमकां सोगल्यांक माये मोगाचो येवकार. स्तोत्र 112 वोळ 1 अशें सांगता: जो कोण सोर्वेस्पराची भोक्ती करता, ताच्यो आज्ञा संतोशान पाळटा, तो मनीस भागी. आमी खऱ्या भोक्तीन आनी संतोशान आमच्या सोम्या जेजूक ह्या वेळार नमस्कार करुया. गीत घेवया. R30 पेज 192 प्रभू जेजू. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. तुका महिमा, तुका अर्घवंदन, निरंतरी तुका आमचें कीर्तन. उपकारातून कोताव आमी गायोन. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. बडव्याचो होर तुका भोजन करता, आख्खे पृथ्वी तुजी कीर्ती गाजता. सगळी रोजना तुजी स्तुती गायता. प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू आमच्या प्रभू जेजू. सूर्याचो आनी ताराचो मोग उजवाड फाकून परगट करता वचून.
पावसा घोसघोसोतून प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या मागण्याचो विशय फोटकिऱ्या प्रवाद्या विशीं चतूर रावात. लुकाचें शुभ वर्तमान 22 वोळ 40 अशें मेवता. ते सुवातेर पावतोच ताणें तांकां सांगलें, ताळणेंत पडना जावंक तुमी मागणें करीत रावात. जेजू, तूं देवाचो पूत जावन आपल्या बापाक मागणें करतालोय, पूण आमी असोक्त मनशां जावन मागण्यांत वेळ सारूंक ना. आमकां बोगोस. मातेवाचें शुभ वर्तमान 15 वोळ 28 अशें सांगता. तेन्ना पोर्तिपालोन जेजून तिका म्हणलें, ए बायले, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू, आमचेर कोश्ट आडकोळी येतात तेन्ना आमी तुजेर भावार्थ दवरूंक ना. घडये आमचो भावार्थ हाल्ला, वो आमी 2 व्हड्यांचेर पांय दवरला. आमकां बोगोस. लुकाचें शुभ वर्तमान 17 वोळ 2 अशें मेवता. ह्या ल्हानांतल्या एकल्याक पर्यान तांणी भावार्थ सोडून ओडून व्हरचे आदीं तांकां गळ्याक दांत्याचें पेड बांदून दर्यांत उडयल्लीं जाल्यार तांकां अदीक बरें जातलें. हांव एक आवय बापूय वो घरांतली वांगडी कशें म्हज्या भुरग्यांक भावार्थाचो नमुनो जावंक चुकल्या वो वायट देख दिल्या. म्हाका बोगोस. मातेवाचें शुभ वर्तमान 26 वोळ 14 अशें सांगता. खरेंच तुमी दुसऱ्याची चुकी बक्षिशात जाल्यार तुमचो स्वर्गीचो बाप तुमकांय बक्षितलो. हांवें भावा भयणीक दुखयल्यात, तांचेर गाराणें घातल्यात, तांचें जिवीत चड केलां. म्हाका बोगोस. जेजूचे काकलुतीक उलो मारून आमी गीत घेवया. गिताचो अंक I3
page 116. Deva solo ao pois gela atatori lagi sorta patavato saitu chola Tori portunieta saiti vorsa patkat bola Tori olkunieta Baboy nachir patok kela atatori mafi magta lan vod patok ave Bogos morna atamakta patok mochi bitor rigla patkat lukot Agora portunieta anik sodun tevetsona aizotuci kaglot saktam anik patok hakurtsona. स्तोत्र 90 आणि 2 वोळ 1. सर्वेस्पराक दिनवासूक फावो किनोऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो भोव व्हडत्या देवा. सगल्या आमच्या जिविताच्या घोडितांनी आमी देवाक दिनवासुया. सगल्या ताच्या बरेपणा खातीर आमकां आयज पासून जिवी आनी बरे भलायकेन दवरलेल्या पासत ह्या सगल्या बरेपणा पासत आमी देवाक दिनवासून गीत गावुया. गिताचो अंक E6 पेज 80. Mocha deva argauditolo Tachinau sodatva cantolo Mocha deva argauditolo
लागून दिता तोका क्लुतीन मोगान तुका बोरता मोच्या देवा आर्गांव दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो मोच्या देवाक आर्गांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना जितले मोडलोप संवसारा वयर आसा तितलो तिरगूट ताचो मोग आमचेताय जितले उदेर वस्तूंक ते पयस आसा तितली पयस आमची पातकां फेकता मोच्या देवाक आर्गांव दितलो ताचें नांव सदांच वाखाणटलो मोच्या देवाक आर्गांव दितलो ताची देणी केन्नाच विसरचो ना देवाचें उतर आयकूंक आतां आमी सगळीं उबी रावया. मातेवाचें शुभ वर्तमान. फोटकिऱ्या प्रवाद्या विशीं चोत्रायेन रावात. मेंढऱ्याचें रुपणें घेवन तुमचेशी येतात, पूण भितरल्यान क्रूर लांडगे ते. तांचीं फळां पळोवन तुमी तांकां वळखून काडटल्यात. कांट्याच्यो कोणे दाखो काडल्यात जायत, सोरतेचीं कोणे आंजिरां काडलींशीं आसात. तेच भाशेन बरें झाड बरीं फळां दिता आनी वायट झाड वायट फळां दिता. बऱ्या झाडाच्यान वायट फळां दिवूं नजो, न्हय म्हूण वायट झाडाच्यान बरीं फळां दिवूं नजो. बरें फळ दिना तसलें झाड कातोरतात आनी उज्यांत उडयतात. देखून ताची फळां पळोवन तुमी तांकां वळखून काडटल्यात. देवाचें उतर हें. देवाची व्हड उपकार. एका घोराब्यांत आवय बापूय आनी ताचो पूत जियेतालीं. तीं कुशालकायेन आपले दीस सारतालीं. पूण वाडटा वाडटा तांचो पूत सोरोप येवंक लागलो. आवय बापूय ताका जायतें सांगतालीं आनी समजायतालीं, पूण तो तांचें आयकनासलो. आवय पुता पासत मागूंक रेतीराक वचूंक सुरू केलें. पूण रेतीराक वचूंक कांयच बऱ्याक पडना म्हूण निराशी जाली. कोणें तरी तिका सांगलें,
अमक्या जाग्यार ब्रादर मागणें करता. तिणें सांगना फुडें ही आवय ब्रादराक मेळूंक गेली. ब्रादरान तिका सांगलें, तुज्या पुताचेर कोणें तरी ब्लॅक मॅजीक केल्या. ताच्या नांवान कोणें तरी कोंबो मारला. हें ताचे वयलें काडल्या बगोर तो बरो जावचो ना. आवय आपल्या पुताचेर वायट आसा तें काड आनी ताका बरो कोर म्हूण ब्रादरा लागीं लालेवून मागूंक लागली. पूण ताचें काम करपाचे पयशे आसले आनी ते पयशे दिवंक हे आवय कडेन घोडोना जावन तिणें आपलें आसलें नासलें तें विकलें आनी पयशे फारीक केले. हें सगळें करून पासून त्या भुरग्याचें जिवीत अदीक वायट जालें. आमचो आयचो विशय फोटकिऱ्या प्रवाद्या विशीं चतूर रावात. कोण काय हे फोटकिरे प्रवादी? फोटकिरे प्रवादी कितें करतात? जायते मनीस घोराघोरांनी जावं आमच्या कामाच्या जाग्यार वो प्रवास करतना आमकां मेळटात. ते आमकां देवाचें उतर परगट्टात आनी आमी तांचें आयकतांव, कित्याक आमकां आमच्या धर्मा विशीं सारकी समजणी ना देखून. ते सांगतात तें आमी सोत म्हूण मानून घेतांव. थोडे आसात धंदो करूंक लागल्यात. जे पोरी आमी पळयलां ती आवय आपलें सगळें विकता आनी त्या ब्रादराचे पयशे फारीक करता. कित्याक ह्या कार्यावळी वरवीं लोकांच्या काळजांनी भिरांत वाडयतात. जे पोरी त्या ब्रादरान सांगलें ताचेर ब्लॅक मॅजीक केल्या, हे वरवीं लोकांच्या काळजांनी भिरांत वाडयतात आनी जायतो दुडू कमयतात. जेजू आपल्या शिसांक चतूर रावूंक उगडास करतालो, कित्याक असले मनीस ताच्या फाटल्यान येतले आनी आपल्या शिसांक घुस्पायतले म्हूण जाणो आसलो. जेजू तांकां शिडकायता आनी चतूर रावूंक तांकां सांगता. बरें झाडां आनी वायट झाड हाचे मदें अंतर करूंक जाय ही शिडकावणी जेजू तांकां दिता. जेजूची आड शिकवण फोटकिरे प्रवादी दिवंक भोंवताव. तांकां आमी ते आवय भाशेन बोली पडना जावंक. जेजून आपल्या शिसांक जायते तयार केले, तशेंच आमच्या धर्माची सारकी शिकवण घेवंक आमी तयार आसूंक पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन जियेवया. गीत घेवया. गिताचो अंक
W14 पेज 270 म्हज्या आदाराक पाव. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दोर्यार होडे हालता तोशे संवसार म्हाका लुयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जेन्ना कोस्तो म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. कोण म्हजेर लढाय मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. कांय मागणी आमी जेजू फुड्यान दवरुया. दर एका मागण्या उपरांत आमचो जबाब जातलो, जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका गावून जातलो. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडारी पाद्री भाव आनी माद्री भयणी जेजूचो वावर फुडें व्हरूंक बापाची कृपा आनी पवित्र आत्मेचें बळ फावो कोर म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकीय फुडारी आपले पोरचेचे पयली सेवा करूंक समाजान सृश्टी सांबाळटले उपाय घेवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे दर एक संस्था जावं लेजन ऑफ मॅरी, विधवांचो समूह, दोतोनीचो समूह, तरणाट्याचो समूह, शालोम करपा टीम आनी आमी सगल्यांनी भावार्थान आनी मोगान देवा आनी पेल्या सोवे वाडूंक पवित्र आत्म्याचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे दर एक कुटुंब जेजूच्या कुटुंबा पोरी मोग, एकवोट
आनी एकामेकाचो हुस्को आसूं बापाचो आशिर्वाद दर एक कुटुंबाचेर मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या जोण एकल्या पासत मागुया. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. थोडो वेळ आमी जेजू लागीं उलोवया. लुकाचे शुभ वर्तमान 11:11 ताच्या शिसांतल्या कोण एकल्यान ताका म्हणलें, सायबा, जुवांवान आपल्या शिसाक मागणें करूंक शिकयलें, तशें तूंय आमकां शिकय. तर हें जेजून आपल्या शिसाक शिकयल्लें मागणें आमी सगळीं सांगातान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.